After months of uncertainty and protest, the long pending dues of Margao Municipal Council workers have been finally cleared, bringing relief to hundreds of employees. The issue had recently escalated when MMC workers went on strike, demanded immediate payment of their rightful dues, which had remained pending for prolonged period. The strike had affected civic services and drew public attention to workers' grievances. पळय आयज आमचो एग्रीमेंट सायन जाल्लो आसा. आमचे सर गिरीश बोरकर आणि आमचे जे चीफ ऑफिसर सिद्धिविनायक नायक यांच्या प्रयत्नान तशेंच आमचे कॉन्सिलराच्या प्रयत्नांनी आमचो सेटलमेंट आयज जाल्लो आसा. आमी खूब प्रयत्न केले, खूब स्ट्रायक केले एग्रीमेंटा खातीर, पूण म्युन्सिपालिटी कडेन ते आमकां दिवपाक जायनासलें कितें फायनान्शियल प्रॉब्लमा खातीर. त्या खातीर तो आडून उरलेलो आनी आतां आमचे गिरीश सरान आनी आमच्या चेअरपर्सनान बरो फायनान्शियल तेंचे हे बरें आसा म्युन्सिपालिटीचे. त्या खातीर आमचो तेंच्यांनी एग्रीमेंट केलो. हांव तेंचे गिरीश सराचे परत हे आमचे चीफ ऑफिसर सिद्धिविनायक नायकाचे मना काळजान थँक्यू म्हणटा. थँक्यू व्हेरी मच सर. आज हो पेंडींग जो सेटलमेंट आसा तो आज सायन जाल्लो आसा. हांव थँक म्हणटा आमचे अध्यक्ष बाब गिरीश बोरकर, सीओ आमचे सिद्धिविनायक आनी बाकी सगळे जे काउन्सिलर्स आसा आनी ऑफिशियल स्टाफ आसा तांकां सगळ्यांक हांव थँक्यू म्हणटा की आज खूब वर्सांनी हो सेटलमेंट सायन जाल्लो आसा आनी 2000ची वाड आज म्युन्सिपलच्या एम्प्लॉयजांक मेळिल्ली आसा. तशेंच जे आमचे टेम्पररी स्टेटस वर्कर्स आसा पळय तांकांय आज मेडिकल युनिफॉर्म आनी गार्बेज हे मेळिल्ले आसा. हे बरी गोश्ट आसा. सगळ्यांचे हांव धन्यवाद आनी सगळ्या एम्प्लॉयजांक धन्यवाद मानता की तांणी पेशंटली 1-5-6 वर्सां रावले आनी आज ही वाड ताका मेळिल्ली. कितें अशें सेटलमेंट जातलें? सेटलमेंट म्हणजे आमचो तो प्रत्येक वार्षिक 3 वर्सांनी आसता आनी 3 वर्सांनी तो रिन्यू करचो आसता. पण आमचो 21च्यान पेंडींग आशिल्लो, 21 एक्सपायर जालो. सो तो पेंडींग जो जाल्लो पळय तो आतां 21च्यान 26 जवळ 5 वर्सांनी हो एग्रीमेंट जाल्लो आसा. हो आतां 27-28 पर्यंत आसतलो आनी तेन्ना खूब वाड कितें आसता पळय ती करची पडटा, करतात आमी. म्हणजे म्युच्युअली सेटलमेंट करून, म्युच्युअली एग्रीमेंट करून. आज ती मेडिकलाक आमी 2000 रुपया दिल्ले आसा.